टुरिझम जेट्टी पॉलिसीक कोणे कितलोय विरोध केलो तरी आमी थांबचे नात आनी ही पॉलिसी हाडपा खातीर काम सुरू जाला अशें रोहन खंवटेन सांगलें। जेट्टी पॉलिसी ही टुरिझम जेट्टी पॉलिसी असून गोंयचें पर्यटन वाडोवपा खातीर सरकार ही पॉलिसी हाडटलेच अशें ठाम मत पर्यटन मंत्री रोहन खंवटे हाणें उक्तायलें। जे जे कितें पर्यटना खातीर गरजेचें आसा तें आमी करतलेच अशें रोहन सांगता। ते परत कोळसो रांपोणकार हाडटा पळय जेटी पॉलिसी येतकर आमी सगळ्यां कडेन तेंचे कडेन उलयतना तुमकां सांगलें हांवें पेपराक कितें तें तांकां ऑपोज करपाक जाय त्या टॉक अबाउट जेटी। म्हाका आज कोणा तरी फोन मारला सांगला कोण तरी कितें मोटर रॅली काडटा हांव कितें करतलो इफ दे आर वॉन्टेड टू डू इट लेट देम डू इट। आवर जेटी पॉलिसी वील कम, टुरिझम जेटी पॉलिसी वील कम। I'm making it tourism jetty policy, so let it be clear to them. It is tourism jetty policy. The tourism and नुस्तें येतलें का tourism and कोळसो येतलो परत कोण बोवाळ मारतले मारूनी. But we are clear. It is only for the jetties which are operational as far as tourism activities are concerned, and we will have it regulated as far as jetty policy is concerned. Also, water sports policy, a separate policy which needed to be tweaked. ताजी काम चालू आसा. Rules are being framed. Immediately by December, I think we should have that also in the queue system as per High Court directions put in order. आणि टाउट्सांक काडपाचें काम जें आसा तें आमी हातान घेतलां आनी करतले। कायदो दुरुस्ती कितें करपाक जाय some promulgations have to come in. We are working on it. We will ensure that the illegal touts, because police is not able to support the overall system of getting our things sorted.